सोबेचे सेवे खातीर भेटयलें. ह्या प्रमाणीकपणान, विस्वाशीपणान आनी व्हड जबाबदारेन केल्ल्या वावराची आनी मोणयारी सेवेची जाणविकाय घेवन पाप साहेब फ्रांसीस हांणी पाद्री सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस हांकां आब्रिलाचे सोवेर 2024 वर्सा गोंय आनी दामांवच्या महाधोर्म प्रांताचो आदारी बीस म्हूण नोमयारलो. ही आपणाक दिल्ली जबाबदारी एक पदवी व जोडटी न्हय, बगोर ती आमच्या सोम्या जेजूची आनी ताचे पवित्र सोबेची एक खालती सेवा म्हूण खात्रेन मानून घेवन ताणें आपल्या बिस्पाचे संस्कारणेच्या समारंभाचो विशय जेजूचेच शिकवणेंतलो वेचून काडला. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक. नॉट टू बी सर्वड बट टू सर्व. ही आमच्या नव्या आदारी बिस्पाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. ताका पवित्र आत्म्याच्या देण्याची भरती मागुया आनी जेजू बऱ्या गवळ्यांत रिगून ताणें सदांच आपल्या शेड्यांची निस्वार्थी मोगान, त्यागी मोनान आनी खोल फिकिरीन सेवा करूंक ताका गोठाय, बोळ आनी कुरपा आमी सगळीं काळजाचे खोलायेक तावन मागुया आनी बरोसबोर आमच्या महाधोर्म प्रांताचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागुया. मोगाड
पाद्री बाबांनो, माद्री भयणांनो, मानेस्तांनो आनी मोगाच्या बाबा भयणांनो, तुमकां सगल्यांक भोव मानेस्त सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस ह्या आमच्या नव्या आदारी बिस्पाचे संस्काराचे रितीन वांटो घेवंक माई मोगाचो आनीक एक पावट कुरपे बरीत येवकार. आज आमच्या गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांताक एक आनंद भरीत इतिहासीक यादिस्तीक आनी कुरपे भरीत दीस. कित्याक सुमार 30 वर्सां उपरांत देव आपले कुशेन आनी येवजणी आपल्या उदारपणान भोव मानेस्त सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस ह्या नव्या आदारी बिस्पाचें दान आमच्या महाधर्म प्रांताक फावो करता. बिस्पाचे संस्कारणी उदेशी आनी पापसायेर जो बिस्पाच्या वर्गाचो ओडीत ताच्या एकचारान रावन एक याज्ञीक बिस्पाच्या वर्गांत भितर सरता. हो एकचार दाखोड करूंक आज हे बिस्पाचे संस्कारणेचे रितीन वांटो घेवंक आमचे मदें गवंडी बाब आयल्यात. पवित्र सभेचे आदले परंपरे आनी मोना प्रमाणे बिस्पाचे संस्कारणेचे रितीक 3 खेरीत बिस्पांची गरज. पयलो एक मुखेल संस्कारणार बिस्प प्रिंसिपल ऑर्डेनिंग बिशप आनी 2 संस्कारणार बिस्प 2 ऑर्डेनिंग बिशप्स. तर आज मुखेल संस्कारणार बिस्प कसो आमचे मदें हाजीर आसात. आमच्या महाधर्म प्रांताचे आर्चबिशप पात्रियार्क भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव. 2 संस्कारणार बिस्प कशे हाजीर आसात. भोव मानेस्त थियोदोर मास्कारेनस दाल्टोनगंज धर्म प्रांताचो बिस्प आनी भोव मानेस्त आलेशो दास नेविस डायस पोर्ट ब्लेर धर्म प्रांताचो एमेरिटूस बिस्प. तांकां आमी आमचे मदें आनंद भरीत माई मोगाचो येवकार दिवंक सगळीं गीत गावया. मोगाड गुरू बोऱ्याक गवंड्या. सगळीं उबी रावया. Namaste.
आमी सगळीं बसूया. ह्या वेळार आमी ओगेपणांतल्या मिसाचे भेटेक तातूंत वांटो घेवंक आमी ओगेपण सांबाळुया. अदीक करून ह्या आमच्या नव्या आदारी पिसपा खातीर आमी सगळीं मागुया. एकेरीत चोथराय हांगासर आमचे ऑफिशियल फोटोग्राफर आनी व्हिडिओग्राफर आसात. म्हणटकूच हे रितीची संस्काराची रितीची कोणेंच फोटोग्राफी वो व्हिडिओग्राफी दुसऱ्यांनी करची न्हय. देव बरें करूं.
मोगाड बाबा भयणानो, आयचे मिसाची सुरवातेची मिरवणुकीची मांदावळ हे पोरीन जातली. पयले दुंपेल कुरीस आनी वाती व्हरपी सेवक, त्या उपरांत मिसार आनी संस्कारणेची रितीन वापूरचो शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ व्हरपी प्रधान सेवक, दुसरे प्रधान सेवक सह बलिदानांत वांटो घेवपी यात्नीक, त्या उपरांत विचलोलो बिस्प पाद्री सिमिया पुरिफिकासांव फेर्नांडीस आपणाक आदार दितल्या दोगा याज्ञिकां मदें. त्या मागीर सह बलिदानांत वांटो घेवपी दुसरे बिस्प, उपरांत दोग संस्कारनार बिस्प, भोवमानेस्त थियोदोर मास्कारेनस आनी भोवमानेस्त आलेशो दास नेविस डायस, आनी शेकी मुखेल संस्कारनार बिस्प भोवश्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फेरा दोगा आदारी प्रधान सेवका सांगाती. तर सगल्या भक्तीपणान शिताबेन एमिसाची भेटेक सुरवात दिवंक आमी गीत गावया. सर्वेस्परा मुखार येयात, सगलीं उबी रावया. Sorvespora, Mucaria.
मोगाड बाबा भयणांनो, आता आमच्या गोंय दामावच्या महात दोन प्रांताचो फुडीर आर्सबीस पात्रियार्क भौश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव हांगा आजीर आसलेल्या सगल्यांक ओदी करून सगल्या बिस्पांक तशेंच खास पावण्यांक आपलो खाशेलो माये मोगाचो येवकार दिता. आमी सगलीं बसुया. Mosia प्रितीच्या भावां भयणींनो, आयज आमच्या गोंय दामावच्या मांदोर प्रांताक एखेरीत खुशालकायेचो म्हत्वाचो आनी इतिहासीक दीस. देव आपल्या अगणीत उदारपणान बो मानेस्त सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस ह्या नव्या आदारी बिस्पाचें दान आमच्या मांदोर प्रांताक फावो करता. ह्या समयार तुमकां सगल्यांक हांगा पळयोवन आमी खुशाल जाता आनी तुमकां आमचो उनुनीत माये मोगाचो येवकार दिता. येवकार आमच्या बिस्पांक, सगल्या यादनिकांक, मोठवाशी भाव भयणींक, लौकीक भावार्थ्यांक, आमच्या नव्या आदारी बिस्पाच्या गोरच्यांक आनी सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक आमचो माये मोगाचो येवकार. आमचो खेरीत येवकार आनी नोमान आमच्या मानेस्त गोंयच्या खासदार आनी राज्य मंत्री श्री श्रीपाद नायक, आमचे दुसरे खासदार MPs, हाजीर आसलेले आमचे गोंयचे मंत्री, आमचे आमदार MLA, सगळे सरकारी आनी नागरिकी अधिकारी, तुमकां पळयोवन आमी दादोशी जाता आनी आमचे मोदें तुमकां सगल्यांक उणुनीत येवकार दिता. We cordially welcome you in our midst. आमी खेरीत भाशेन येवकार दिता आमच्या सगल्या बिस्पांक जे जायते त्रास काडून ह्याचे दोबाशीक समोरमणेक वांटो घेवंक आमचे मोदें हाजीर आसात. नांव काडटोच उपकार करून तुमी उबे रावचे म्हूण हांव विनंती करतां. I request each archbishop, bishop, as I call out the name, to kindly stand up. Bo Manes Peter Machado, Bangalore, Mandor Prantazo, Arcebisp. Bo Manes Aleixo Dias, Port Blair, Durham Prantazo, Emeritus Arcebisp. Bo Manes Theodore Mascarenhas, Dalton Ganj, Durham Prantazo, Bisp. Bo Manes Thomas Elavanal, Kalyan, Durham Prantazo, Bisp. Bo Manes Olvin Barreto, Sindhudurg, Durham Prantazo, Bisp. Bo Manes Derek Fernandez, Belgaum, Durham Prantazo, Bisp. Bo Manes Peter Paul Saldana, Mangalore, Durham Prantazo, Bisp. Bo Manes Lourdes Daniel, Nasik, Durham Prantazo, Emeritus Bisp. Bo Manes John Rodriguez, Pune, Durham Prantazo, Bisp.
Bo Manes Bartol Barreto, Nasik Dorm Prantaco Bisp. Bo Manes Sebastião Mascarenhas, Baroda Dorm Prantaco Bisp. Bo Manes Malcolm Sequeira, Amravati Dorm Prantaco Bisp. Bo Manes Duming Dias, Carvar Dorm Prantaco Bisp. Bo Manes Matthews Mar Pacomius, Khadke Dorm Prantaco Bisp. Tespori amco mogaco yukar. Our cordial welcome to Very Reverend Monsignor Kevin Justin Kimtis, Second Secretary at the Apostolic Nunciature in India, who represents our Apostolic Nuncio, Most Reverend Archbishop Leopoldo Girelli. Reverend Father Stephen Alatara, Deputy Secretary General of the CCBI, the Conference of Catholic Bishops of India. And Reverend Father Christopher Vimal Raj, Associate Deputy Secretary General of the Conference of Catholic Bishops of India. Once again, a cordial welcome to all of you. Ani ek paut, soglyang tumka, ang ashir aslelyang, amcho may mogatso, ani ununit yokar. सगळीं उबी रावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणींनो, व्हडे खुशालकायेच्या भोक्तीच्या आणि दिनवासाच्या भावनांनी भरून आयज आमी हांगा ह्या देव मंदिरान एकठांय जाल्या. सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस आमच्या नव्या आदारी बिस्पाचे संस्कारणेचे दोबाजीक समोरमणेन वांटो घेवंक देवानूच ताका विंचून काडला. बिस्प कसो आपल्या पुता जेजूचे बऱ्या गवळ्याचे मुणयारपण मनशा मदें चलोवंक ही मोठी जबाबदारी स्विकारतना ताचो आवंडो ताचें सोपण सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक. Not to be served, but to serve. तरी हे दोबाशीक समोरमणेन आमच्या नव्या आदारी बिस्पाच्या देण्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक दिन वासुया. आनी ताणें आपल्या शेळयांची खुशालकायेन, ल्हानविकायेन, आपुरबायेन आनी एकसारकेपणान सेवा करूंक देवान ताका पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन, गोठायेन आनी सगल्या देण्यांनी भरचो म्हूण ह्या मिसान खोतकोत्यान बापाक विनंती करुया. आनी हे बाबडताचे दोबाशीक समोरमणेक तयार जावंक देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव विचारून सांगता.
मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. Amen. Kyrie eleison,
Bratuia. Deva, Tamonas Lele Curpen, Simeão Purificação Fernandes, Tuja Yadnik Sevokak, Aicha Disa, Goin Damanche, Tuje Povitre Sobecer, Adari Biskoso, Odikar Dilai. आपल्या दोर्म उद्योगपणांची जबाबदारी फावो ते पुरी पाळून आपणांचे आदीन केलोले पोरजेक उतरान आनी देखीन तुजे जोटणायेन चलो म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. Amen. Amen. Sogli Bosia. Baba Winano, देवाचें उतर आमच्या पावलांक दिवो आनी वाटेक उजवाड. आयच्या पयल्या वाचपान भागिवंत पेद्रू पोरजेच्या वडिलांनी आपल्याक जबाबदारी आसलेल्या हिंडासोरशें कशें वागचें ताची निगा आनी राखण कशी करची तें स्पश्टपणी सांगता. शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक संवसारी वडवीक आनी गौरव सोडून कालते सेवेत चाकरेचें काळीज मोन आपणावंक आपयता. हो शुभ संदेश पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन हे वेळार आमी सगळीं चितान आयकुया. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, आतां तुमचे मदें आसलोल्या वडिलांक ही बोध दिता. हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कोश्टांचो साक्षी आनी दिश्टी पडची आसा ते मोहिमेंत म्हाकाय वांटो मेळटलो. देवान तुमचे आदीन केला ते हिंडाचे गवळी जायात, ताची राखण करात. बेश्टो कायदो म्हूण न्हय पूण आपकुशीन. देवाक जाय त्या प्रमाणे मेळे जोडीचे आशेन न्हय पूण काळजाचे उर्बेन. तुमचे आदीन आसलोल्यांचेर जबरदस्तीन अधिकार चलोव नाकात पूण तुमच्या हिंडाचे नमणे जायात. आनी जेन्ना मुखेल गवळी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो. देवाचें उतरें. देवाचे बोडुपकार.
सगळी उबी रावूया. Sorvis por tuncei soveiasu. Marco pormone, Gesù Cristace, शुभ वर्तमान. Zebedevaचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सोशी आयले. तांणी ताका म्हणले, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तुवें आमचे सुरी केलोलें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय?
ताणें म्हणलें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांवें पिवूंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवूंक जायत, वा हांवें न्हावूंक जाय तें नाण तुमच्यान न्हावूंक जायत मूं? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवूंक जाय तें पात्र तुमी पियेतोल्यात, आनी हांवें घेवूंक जाय तें नाण तुमी घेतोल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या व दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना. तें निर्मिलोलें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सोरशें आपोवन जेजून तांकां म्हणलें, विदेशां मदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपले पदवी तांचे जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो, आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणी पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान्ये. मोगाड बाबा भयणांनो, आता नव्या बिस्वाची संस्काराची रीत सुरू जाता. ह्या शुभ वेळार पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां मागुया आनी खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याची भरती आमच्या विचोल्या बिस्पाक मागुया. आमी सगळीं गीत गावुया. Veni Creator Spiritus. सगळीं उबी रावया. Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, implesu perna gratia, quae tu creasti vectora. Qui diceris Paraclitus, donum Dei altissimi, os vivus ignis caritas, et spiritualis unctio. आता Padre Joaquim Loyola Pereira आणि Padre Paulo Lobo, विचलोल्या बिस्पाक Padre Simeão Purificação Fernandes हाका मुखेल बिस्पाशी व्हरतात आणि तांचे मदलो एकलो Padre Paulo Lobo ताका बिस्पाच्या म्हणयारपणाक संस्कारात म्हूण मुखेल संस्कारणार बिस्पाशी मागता. तांचे लागीं पाप साहेबाचें नेमणूक पत्र आसपाची माहिती घेतल्या उपरांत मुखेल संस्कारणार बिस्प तांकां तें वाचून सगल्यांक कळोवंक मागता. नेमणूक पत्र वाचून जातूच
विसलोल्या विस्पाची वेंचणूक आमी सगळीं मानून घेतात म्हूण दाखोवंक आमचो जबाब जातलो. देवाचे व्हड उपकार. भक्तीपणान हे रितीन आमी वांटो घेवया. ओ मोनादीक बापा, गोंय दमावची पवित्र सभा ह्या आमच्या यादनिकाक सिमियांव प्युरिफिकासांव फेर्नांडीसाक तुमी बिस्पाच्या मुणयारपणाक संस्कारात म्हूण मागता. तुमचे लागीं भाग्योंत बापाचे नेमणूक पोत्र आसा पळय आसा. तें वाचून सांगात. हें बाब साहेबाचें नेमणूक पत्र. पयलो रायट रेव्हरंड Monsignor Kevin Justin Kimtis, second secretary at the Apostolic Nunciature in India, Latin भाशेंतल्यान वाचतलो. त्या मागीर पाद्री जोकीम लोयोला पेरेरा ताचें भाशांतर कोंकणी भाशेंतल्यान वाचतलो. चितान हें नेमणूक पत्र आयकुया. सगळीं बसुया. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei Dilecto Filio Simeão Purificação Fernandes e Clero Metropolitane Archidiocesis Goane ed Amanensis ibique hactenus pastoralis instituti Sancti Pii X Directori e Iustem Episcopo Auxiliari nominato itemque titulare Salditano electo salutem et benedictionem. Evangelii predicationem necessitatem habeamus nobis incumbentem, omnibus nos omni facere, ut alicos utique salvus faciamus et comparticipes Christi auctoris sincere devotionis et pacis efficiamur. Quod proinde apostolice missionis servantes fundamentum ad precis Goani et Damanensis necessitatis nostram statuimus mentem intendam cuius sacrorum antistes venerabilis frater noster Philippus Neri Antonius Sebastianus Sancte Romani Ecclesiae Cardinalis do Rosario Ferrao nuperrime expitivit ut sociate opere vitae archidiocesane moderande frui posset subsidio. Dette ego ergo dilecte fili, cogitavimus qui sacerdotalibus humanisque dotibus ornatus videris, quae aptum te efficiat hec ad munia substantia proinde sensiata dicasteri pro evangelizatione benigna accepta apostolica nostra auctoritate te episcopum auxiliarum archidiocesis metropolitane Goane ed Amanensis constituimus adito titulo Salditano ac debimus concessis iuribus congrisque impositis obligationibus huic agnexis officio ordinatem episcopalem extra orbem servatis liturgicis normis a catholico episcopo quem elegiris suscipere poteris tuum autem ante exit fidei professionem mare et iustiorandum fidelitatis erga nos successoresques nostros
ad ecclesia legis normas prestare. Dum te, dilecte filii, abortemur omnem navitatem tuum in concordi unitate cum sacrorum antistitis huius ecclesiae perficere opera. Deum deprecamur, qui concedat Beata Maria Virgine et Sancta Patrona Caterina Senensis Virgine et Ecclesiae Doctore intercedentibus Christi Fidelis ilius communitatis misericordia et eruditione ita proficere ut tuo instructi audimento vestigia Christi fideliter sequantur datum Rome Laterani die sexto mensis aprilis anno Domini bismillesimo vigesimo quarto pontificatus nostri duodecimo Franciscus. फ्रांसिस्क बिस्प देवाच्या चाकरांचो चाकर आपल्या उपुरबायेच्या पुताक सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस गोंय दामांव मा धर्म प्रांताच्या यादनिकी वर्गांतल्या यादनिकाक जो सद्याक भगवंत पियो धाव्या गवडीक विद्या मंदिराच्या सचिव पदार आसा आनी जाका त्याच मा धर्म प्रांताचो आदारी बिस्प कसो नेमला आनी साल्दितानो हाचो पद बिस्प कसो वेंचला नोमान आनी आशिर्वाद सगळे उपाय घेवन दुसऱ्यांक सोडवून दिवन तांकां क्रिस्ता सरशें हाडचे खातीर सगळ्या मनशांक सगळें जावन शुभ वर्तमान परगटप म्हणल्यार आमचो कायदो अशें आमच्या धर्मदुतीक मिसावांचें मूळ सांबाळून आमचें मन गोंय दामांवच्या हिंडाच्या गरजांचेर घालूंक आमी थारायलां ह्या हिंडाच्या गवड्यान कार्दियाल फिलीप नेरी आंतोनियो सेबास्टियाव दो रोजाrio फेर्रांव ह्या आमच्या मान्यावंत भावान हालींच आमचे लागीं आपलो महाधर्म प्रांत चलोवपाच्या कामांत आदार मेळोवंक एक सोहो मुनियारी मागलो देखून अपुरबायेच्या पुता तूं आमच्या मनांत आयलोय तुका युक्त यादनिकी आनी मानवी देण्यांनी नेटवयलो म्हूण आमकां थावें जालां हीं देणी तुका दिवच्यो आसात त्यो जबाबदाऱ्यो पाडूंक पुर्ती जातली धर्म परगटणेच्या खात्याच्या जबाबदाऱ्यांचें मोन आयकल्या आनी मांडून घेतल्या उपरांत आमच्या धर्मदुतीक अधिकारान आमी तुका साल्दितानोचें पद लावन गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांताचो आदारी बिस्प कसो तुजे जुटयेक लागू जातले सगळे हक्क आनी कर्तव्यो दिवन नेमतां तुवें बिस्पाची संस्कारणी सेवाधर्मीक नेम पाडून तूं विंचताय त्या कातोलीक बिस्पाच्या हातांतल्यान रोमा शारा भायर घेवन येता त्या आदिमात पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तुवें भावार्थाची उचारणी करूंक जाय आनी म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक विस्वाशी रावतलोय म्हूण भास दिवंक जाय अपुरबायेच्या पुता गोंयच्या आर्चबिस्पा बरोबर आनी ताच्या काळजाच्या एकवटान तुज्यो कर्तव्यो पाडूंक
हांव तुका उलो करतां. आनी त्याच बरोबर आंकवार मारयेची आनी तुमच्या कॅथेड्रलाची आस्कारीन अलेक्सांद्रियाचे भाग्यवंत कातरीन आंकवारी आनी रॉक साक्षिणीचे विनवणेन तुमच्या माप धर्म प्रांतांतल्या भावार्थ्यांनी क्रिस्ताच्या पावलांनी विस्वाशीपणान चलचे खातीर तुजे उजवाड घालपी शिकवणेच्या आदारान करुणायेन आनी जाणवायेन ती वाडत वचूं म्हूण देवा लागीं प्रार्थून मागता. रोमा शाराचे लातेरान इगोर्जेंत दिलां. एप्रिलाच्या 6व्या दिसा 2024 ह्या सुमयाच्या वर्साक आमच्या मुनियारपणाच्या 12व्या वर्साक फ्रांचिस्कूस वेचलोल्या पिस्पाची वेचणूक आमी सगळी मानून घेतात म्हूण दाखोवंक आमी सगळीं सबाब दिवया. देवाचे व्हड उपकार. आता भोव मानेस सेबास्त्याव मास्कारेनस बारोडा धर्म प्रांताचो बिस्प देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी आयची ओर्ताबरीत बिस्पाचे संस्कारणेची रीत मनान दवरून बिस्पाचे व्हड जबाबदारी आनी ताच्या मुड्यारपणा विशीं उपदेश दितलो. चीत दिवन हो संदेश आयकुया. बुमोगाळ पांच सिमांव भयणीनो आनी भावांनो, सेवा घेवंक न्हय बगर सेवा करूंक हो तुवें मोटो कसो विचून काडलाय. आनी तुमी आयकलां आसतलें पाप सायबाची चीट जेन्ना आमी वाचली. पाप सायब फ्रांसिस्कूस म्हणटा, सगळे पाप साहेब म्हणटा चाकरांचो चाकोर, सर्वंट ऑफ द सर्वंट्स ऑफ गॉड. येदो व्हडलो मनीस म्हणटा चाकरांचो चाकोर. चाकरां कोण? आमी सगळीं. आनी वयर आसा तो आमचो चाकोर. इगोर्ज मातेची कल्पना ही आमचे भारताचे इगोर्ज मातेचो संक्षेप म्हणल्यार सर्वीस, सेवा. आनी 3 मोठ्या सांतांचो म्हाका उगडास येता आयज. पयलो म्हणल्यार भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर, ताचें एक्सपोजिशन आसतलें ह्या वर्साक. सगळें सोडून तो आमच्या गोंया आयलो. ह्या रस्त्यांचेर तो चल्लो. व्हडे दामोर नासलेलो आसतलो. ह्या रस्त्यांचेर तो चल्लो. पाप साहेबाचो प्रतिनिधी म्हूण आयलो, एम्बेसेडर. पूण चाकोर कसो, सेवा करूंक. हांगा खंय ताका रूम केल्लो, थंय रावंक ना, हॉस्पिटलांत रावलो. आमकां गोंयकारांक फ्रांसीस शावियर म्हणल्यार ताणें आमकां धर्म दिला आमी म्हणटा. ताचे पयले जायते मिशनार आयलेले, पूण फ्रांसीस शावियर एक नमुनो. आनी ताणें कितें केलें? सेवा केली. सगळें सोडून सेवा केली. दुसरो आमचो व्हडलो सांत म्हणल्यार भाग्यवंत जुझेवाज, गोंयचो आमचो भाव, बाणालेचो, सांकवाडचो. सगळें सोडून सेवा करूंक गेलो श्रीलंकेक. इतली सेवा केली, तो खंय मरोन पावला तेचो ते आमकां आजून मेळोना.
सेवा कोणाची? गरिबांची, दुयेंतींची. तिसरं, भारताची एक व्हडली भाग्यवंत म्हणल्यार मदर तेरेसा. सगळीं वळखतात. ती व्हडल्या इस्कॉलांत शिकयताली. 5 रुपया घेवन सगळें सोडून कलकत्ता येवन एकदम गरिबांची सेवा करूंक लागली. जेजून आमकां हेंच शिकयलां, सेवा करची म्हणून. आनी जेजूच्या फाटल्यान वेतात तो लोक, तांकां एकूच उतर आसा, म्हजें जिवीत देवाक अर्पण करून, मनशाची सेवा करून मनशांक देवा लागीं व्हरूंक. आनी हें तुवें विचून काडलें पाद सिमांव. म्हाका सांगलां आमचो स्वर्गेस्त आर्च बिशप राहुलाचोय होच ब्रीद आसलो म्हणून. हो इगर्जेचो ब्रीद. जेजून तशेंच केलें. ताचे 12 शिश्य आसले, 12 डिसायपल्स. तांणी हाजें सगळें आयकलें जेजूचें. पूण अशोक्त मनशां आमी, अशोक्त मनशां. ते जेजू बरोबर वेताले, खाताले, जेजूचें आयकताले. जेजून कितल्यो मिलाग्री केल्यो तो देव म्हूण ते जाणा आसले. पूण जरूय जेजून शिकयलां तें आमी मानतले. हांव इगोर्ज मात सदांच मानतली. आमची एक एक मनशान तें आपणावंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानांत हे 2 जेम्स आनी जुआंव येतात आनी म्हणटात, जेजू तूं म्हाका वयर ह्या कुर्सीर बसय आनी तूं म्हाका हे कुर्सीर बसय. इतलें जालें आसतना पासून संवसारी दिशे प्रमाणे ते चिंतात. एकलो जुदास म्हूण आसलेलो, तो पयलोच गेलो. पाद्र सिमांव, आनीक एक अर्द्या वरान आमी तुका बिस्प सायब म्हणटले. वयता वयता तुका आमी नोमान नोमान म्हूण गीत गावन येवकारतल्यो. कोण तुजी तोपी घेवन येतलो मायटर, कोण तुजो दांडो घेवन येतलो. तेदना खऱ्यांनीच सेवा करूंक न्हय, सेवा घेवंक न्हय, पूण सेवा करूंक हो आमकां उगडास आसूंक जाय. हांव बिस्प जाला तेन्ना आनी म्हजो भावूय बिस्प आसा. म्हाका एक रिपोर्टर विचारूंक लागली, केदें व्हर तुजे फामिलीक? म्हाका ह्या शुभ वर्तमानाचो उगडास आयलो. आयचो शुभ वर्तमान मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतलो, पूण होच शुभ वर्तमान माथेवांत आसा. आनी माथेवांत ते दोगूय वचून तेची आवय येता आनी विचारता, हे म्हज्या दोगूय पुतांक ओही घाल ओही घाल. म्हाका उगडास आयलो, घोडयेची म्हजी आवय पाप साहेबाक वचून सांगून येयली आसतली म्हणून. कारण आमच्या मना प्रमाणे वर कसलो नमान. आनी आमी जायते पावटी इगोर्ज मात न्हय, पूण आमी एक एकलो घोडये हें विसरता जायत. आनी हे दोगूय भाव विसरले. देखून जेजू तांकां सांगता, म्हजी काल्स हांव कुर्सार मोत्तलो, हें तुमी घेवंक तयार आसात? म्हजें पाटलावदार म्हणल्यार तुमी तुमचें आख्खें जिवीत, सगळें जिवीत देवाक दिवंक जाय. जशे परी जेजू आमकां एफेसकारांक बरयतना म्हणटा, जेजू क्रिस्ता भाशेन जायात. आपणाकूच तो खाली जालो, मनशाचें सारकें घेतलें, गुलामा आकार घेतलो, ल्हानवीक विनम्र तो जालो. आमच्या जिवितांत घोडये आनी आमी मनशां म्हणटोच आमी जायते पावटी संवसारीक कंप्युटर एक्सपर्ट म्हणटा टेम्पलेट ओ मॉडल तें घेवन आमी इगोर्ज मातयेन घोडये येवंक शकता. आनी पाद्र सिमांव जो आतां मागीर गोंवडी बाब जातलो, तो आमकां आयज हेजेर चतूर कोत्ता. सेवा दिवंक
सेवा घेवंक न्हय. खऱ्यांनीच आमची भारताची इगोर्ज मात अख्ख्या भारत देशांत इतली सेवा केल्या. आमचो बिश्प आलेश आसा हांगा अंदमान इतलो पयस वचून काम करता. जावं बिश्प तेवदर दालचनगंज आसा. कितले आमचे पाद्री माद्री सगळ्या भारतांत वचून असली सेवा करून भारताची कितली उदरगत केल्या. The face of Jesus seen in the Church of India today is this self-emptying, self-giving service to the poorest of the poor. In fact, the service of the church has been a model and catalyst for many others to follow. हे आमी एक एकट्यान आपल्या मनांत घेवचें. पाद्री आनी माद्रीच न्हय, आयज आमचे कितली लौकीक भावां कितले ग्रूप आसात तांचे नांव हांव घेना. लौकीक भावां पासून आपलो टायम घेवन जेजू भाशेन दुसऱ्यांची सेवा करूंक येतात. भयणीनो आनी भावांनो, भाग्योन पेद्रू पयल्या वाचपान ही सेवा कोत्तलोय जाल्यार आमी कशे भाशेन जियोवचें तें आमकां 5-4 मुद्द्यांनी सांगता. तूं जेजूचो पाटलावदार जातलोय तर तुजें जिवीत कशें आसचें. भाग्योन पेद्रून ही चीट बरयली तेन्ना इगोर्जेचे वडील आसले आनी असोक्त मनीस म्हणटोच आमी जायते पावटी आमचे फुडारकी संवसारकी स्टायली प्रमाणे जाता. तर तो आयज आमकां सगळ्यांक बिस्प सिमांकूच न्हय पूण बिस्प सिमांक अदीक करून पाप साहेबान म्हणलें हांव सगळ्या चाकरांचो चाकोर. आमकां बिस्पांकूय आमी चाकरांचे चाकोर आनी आमी सगळीं पाद्री आनी तुमी सगळीं चाकरांचे चाकोर. हें आमचें क्रिस्तांवपण. हांव जाणा आमी मातशे PPCंत आयलीं वो युकरिस्टीक मिनिस्टर जाली आमकां एक वर दिसता. पूण पाद्री जालो गांवांक वर दिसता, बिस्प जालो वर दिसता. जेजू सांगता कुर्सार खिळयलेले जेजू भाशेन जायात. मरून पासून जावं ना जेजूचें. मोत तोच उरलेलें तें पासून दिलें. पवित्र काळजाचे परबेच्या दिसा एका शिपायान त्याच्या गायाक घावो मारलो आनी उरलेलें रोगोत आनी उदक पासून आमकां दिलें इगोर्ज मातेक. कांयच दवरूंक असलो मोग करूंक जेजू आमकां आपयता. ते मोगाक गिव एंड टेक म्हणून ना. गिव एंड टेक जाल्यार बिझनेस. इट इज ओनली गिव गिव गिव. कांयच मागो नाका. जेजून सगळें दिलें. दिस इज द एसेन्स ऑफ आवर क्रिस्टियन लायफ. सगळ्यांक लौकिकांक, पाद्रींक, मोटवाशांक, बिस्पांक, कार्दियालांक, पाप साहेबाक सगळ्यांक होच आमचो हेतू जो आमच्या पाद्र सिमावान विचून काडला. देखून 4 वस्तू तुमकां म्हणटा. पयलें तर पेद्रून आमकां सांगलां हांव साक्षी कुर्सायलेल्या जेजूचो हांव साक्षी म्हणजे तेज्या फाटल्यान हांव वेता. कुर्सार मेलेल्या जेजूच्या फाटल्यान हांव वेता. तर पयलें कितें करचें तुजे परजेक देवाक जाय त्या प्रमाणे तूं चलय. तुजी जबरदस्ती करिनाका. जबरदस्ती म्हणून उतर घातला. देवान आमकां वेंचून काडला सगळ्यांक. थोड्यांक पाद्री जावं, थोड्यांक लग्न करूं, थोड्यांक बिस्प जावं हें देवाचें कार्य म्हूण मानून घे. तर भाग्योन पाद्रू ते काळार आमकां सांगता पयलें देवाचें कार्य म्हूण आपूण तुका मानून घे. दुसरें तो सांगता आमकां नमुणे जायात. नमुणे जायात.
तूं सांगताय तें तूं कोर. हें एकदम म्हत्वाचें. इगोर्जमात जे शुभ संदेश परगोडटा तो आपल्या जिविता वरवीं परगोडटा, उतरांनीच न्हय. तिसरें भाग्यवंत पेद्रू त्या काळाच्या वडिलांक सांगता आनी आयज आमकां लागू जाता, काळजी घेयात लोकांची, काळजी घेयात. काळजी म्हणजे कितें? खऱ्यांनीच तांच्या काळजांत कितें जाता, तांचे ओत्र्याक कितें आसा तें आमी आयकुचें आनी तांकां सांबाळचें. बरे गवंडी जायात. त्या तेंपार बिस्प साहेब म्हूण उतर येवंक ना. गवंडी बाप म्हूण आसतले, गवंडी जायात. आयकुया. कशे भाशेन आयकुया? दुसऱ्याच्या काळजान कितें जाता तें आयकुया. आनी शेवटाचो मुद्दो, उर्बेन काम करात. जायते फावटी आमच्या माथ्यार इतलें पडलेलें आसता की काम करता ती दूख कशी. इगोर्जेचें काम उर्बेन करपाचें काम. लेट दे बी जॉय. लेट दे बी जॉय. हें हांव सांगना, भाग्यवंत पेद्रू त्या काळाच्या वडिलांक सांगता. तें पाद सिमांव तुवें वेंचून काडलां आनी हें पाद सिमांवाकूच लागू जायना, हें सगळ्यांक आमकां लागू जाता. पाद्र सिमांव, सेवा करूंक जेजू भाशेन सेवा करूंक, कुर्सार खेळायल्ले जेजू भाशेन सेवा करूंक, सेल्फ एम्प्टींग, सेल्फ गिवींग लव घेवंक जेजून तुका नेमला. तुजें कार्य न्हय, जेजूचें कार्य. हें कार्य करतना तूं आमकां नमुनो जातलो, तूं आमची काळजी घेतलो आनी तुज्या हांसत्या तोंडान तूं हे दियोसिसेक खूब खूब बोरवांचो होप आनी शांती हाडटलो म्हूण आमचे ओत्रेक तुजे पासत इतलो लोक येवन, आख्खो गोंयचो लोक तुजे पासत मागता आमची सेवा करूंक, देवाची सेवा करूंक. आमी तुजेर आशिर्वाद मागता. बाबा भयणारो, एका बिस्पाची जबाबदारी म्हळ्यार बरो गवंडी कसो विस्वाशीपणी देवाचें उतर परगटूंक, तीरपणान भावार्थाची राखण करूंक आनी प्रमाणीकपणान आपलें मोणयारपण देवाचे कुशी प्रमाणे पवित्र सभेचे शिकवणीक विस्वाशी रावन आनी पाप साहेबाक खालतो रावन चलोवंक. ह्याच जबाबदाऱ्या विशीं आतां मुखेल संस्कारणार विसलोल्या बिस्पाक पाद्री सिम्यावाक कांय विचार घालून ताची कुशी सोबे माजार ओडकून घेता. बावार्थ सांबाळूंक आनी मोणयारपण चलोवंक खुशी आसा म्हूण बिस्पाची संस्कारणी घेवंक आसा ताका सोबे माजार विचार करचो म्हूण पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आदीं थावून फॉर्मावून दवरला. म्हणटोच प्रितीच्या बाबा, धर्मदुतांनी आमच्या आदीन केल्ल्या
आनी आमचे आत दवरणे वरवीं तुजे आदीन करचें आसा तें मुणयारपण पवित्र आत्म्याचे कृपेन मोरो पुर्यान सांबाळूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान विस्वाशीपणी आनी थांबोन आसतना पुरगोटूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. दोर्म दुतां थावन घेतलोलो आनी पवित्र सोबेन सदांच आनी सगले सुवातेर सांबाळलोलो भावार्थाचो थेवो निर्मोळ आनी पुराय राखूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. क्रिस्ताची कूड ताची पवित्र सोबा बांदूंक आनी बागयोंत पेद्रू दोर्मदुता फाटल्यान आयलोल्या अधिकाऱ्यां खाल बिस्पांच्या वर्गा कडेन एकवटलोले पवित्र सोबेच्या एकवटान थीर रावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. बागयोंत पेद्रू दोर्मदुताचे सुवातेर आसलेल्याक विस्वाशीपणी खालतो रावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. सांगाती मुणयाऱ्यां आनी प्रधान सेवकां बरोबर भोक्तिवंत बापूय कसो देवाचे पवित्र सोबेक पोसूंक आनी सोडवणेचे वाटेन फुडें व्हरूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. गोरिबां आनी परदेशां आनी गोरशेक सांपडलेल्या सोमेस्तांताय सोमयाच्या नांवा खातीर बोलो आनी काकळुतीवंत जावंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. बरो गवळी कसो सांडलेल्या शेळयांक सोदूंक आनी सोमयाच्या इंडाक एकवटावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. पवित्र पोरशे खातीर थांबोन आसतना सोर पदवेदार देवा कडेन विनंती करूंक आनी निर्दोशी चालीन महायाज्ञिकाचें काम करूंक तुका खोशी आसा. ओय देवाच्या आदारान म्हाका खोशी आसा. देवान तुजें सोबें बरें काम सुरू केलां तें तोच देव संपूर्णायेक बाबो. बाबा भयणानो, पवित्र सोबीन जितली एका बिस्पाची जबाबदारी व्हड तितली चड आनी व्हड ताका देवाच्या आदाराची आनी ताचे कृपेची निबेल गरज. ह्या वेळार मुखेल संस्कारणार बिस्प विसलोल्या बिस्पाक कुरपीन बोर म्हूण मागूंक आमकां उलो करतलो. सगलीं उबी रावया. प्रितीच्या बाबां भयणीनो, पवित्र सोबेच्या फायद्याक ह्या विंचून काडलेल्याक सोर पदवेदार देव आपली सुबाम कुरपा आनी बोलेपण दिवं म्हूण मागुया. ह्या वेळार आमी सगलीं सातां भोगतांक उलो करतले. आमचे खातीर आनी अदीक करून विचलोल्या बिस्पा खातीर देवा लागीं तांणी विनवणी करूंक खालतेपणी मागतल्यात. देवा मुखार आपलें किरकोळपण ल्हानविकायेन ओळखून घेवन विचलोलो बिस्प पाद्री सिमांव साश्टांगी पडटा. आमी सगलीं भोक्तीपणी ह्या सातां भोगताची प्रार्थना माडीत वांटो घेवया आनी आमच्या विचलोल्या बिस्पा खातीर खतखत्यान मागुया. जाता तांणी दिमी घालची. Krista ka
Bagiut Mare Devashi Mahi Amche Asat Vinodimo Bagivon Mingen Amche Asat Vinodimo Bagivon Deudutano Amche Asat Vinodimo Bagion Swan Baptista Amche pastor vinodimo, Bagivon Suse. Amche pastor vinodimo, Bagivon Pedro ani Paulo. Amche pastor vinodimo, Bagivon Andre. Amche pastor vinodimo, Bagivon Chaco. Amche pasat vinodimo, Bagivon Suva. Amche pasat vinodimo, Bagivon Thomas. Amche pasat vinodimo, Bagivon Chaco. Amche pasat vinodimo, Bagivon Philip. Amche pasat vinodimo, Bagivon Bartolomeo. Amche pasat vinodimo, Bagivon Matthew. Amche pasat vinodimo, Bagivon Simon. Amche pasat vinodimo, Bagivon Judas. Amche pasat vinodimo, Bagivon Matthias. Amche pasat vinodimo, Bagivon Mari Magdalena. Amche pasat vinodimo, Bagivon Tisteu. Amche pasat vinodimo, Bagivon Antiochia Inasa. Amche pasat vinodimo, Bagivon Lawrence. Amche pasat vinodimo, Bagivon Perpetuani Felicita. Amche pasat vinodimo, Bagivon Tagnes. Amche pasat vinodimo, Bagivon Gregor. Amche pasat vinodimo, Bagivon Agustin. Amche pasat vinodimo, Bagivon Athanasius. Amche pasat vinodimo, Bagivon Basil. Amche pasat vinodimo, Bagivon Martin. Amche pasat vinodimo, Bagivon Benedict. Amche pasat vinodimo, Bagivon Francis ani Dumin. Amche pasat vinodimo, Bagivon Francis Xaviera. Amche pasat vinodimo, Bagivon Suamari Vianney. Amche pasat vinodimo, Bagivon Teresa. Amche pasat vinodimo, Bagivon Siena și Catarina. Amche pasat vinodimo, Bagivon Madre Teresa. Amche pasat vinodimo, Bagivon Susevasa. Amche pasat vinodimo, Someste vaša Bogdanu, ani Bagivon Tanu. Amche pasat vinodimo,
आमच्या मोरणांतली तुवें मनशेपण घेतलेले वरवीं तुझ्या मरणांनी पुनर्जीवन पोवणा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमी पातकी तुझे लागीं मागता तुझे पवित्र सोबेक सोलोय आनी सांबाळ म्हूण तुझे लागीं मागता बाप सायबा आनी सोमेस वर्गाच्या मुळ्याऱ्यांक तांच्या बेस्तान सांबाळ म्हूण तुझे लागीं मागता ह्या विसलेल्या आशीर्वादी म्हूण तुझे लागीं ह्या विसलेल्याक आशीर्वादी आनी पवित्र कोर म्हूण तुझे लागीं ह्या विसलेल्याक आशीर्वादी पवित्र कोर आनी अभिषेक कोर म्हूण तुझे लागीं राष्ट्रांक शांती आनी कोरो एकवट दी म्हूण तुझे लागीं दुखी कोंतीक सांपडलोल्यांक तुझे काकलुतीन बुजवण दी म्हूण तुझे लागीं आमकां तुझे सेवेन गोड कोर आनी सांबाळ म्हूण तुझे लागीं जेसू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लागीं Krista aikamka Krista aikamka Krista doin aikamka Krista doin aikamka सर्वेस्परा दोयेन आमची मागणी ऐक या तुझ्या साकराक मागून याज्ञिकी कुरपेची बोरती ताका फावो कर आनी आत्मीक पोदवेचो तुजो सुबाम आशिर्वाद ताचेर देवून दी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सगळीं उबी रावया. मोगाड बाबा भयणानो, हो संस्काराचे रितीचो खेरीत भाग हात दवरप आनी संस्काराचें प्रार्थन करप ही पवित्र रिती उदेशी ताका बिस्पाच्या वर्गा पुरतें पवित्र आत्म्याचें देणें हे वेळार फावो जाता. आतां पयलीं वेंचलोलो बिस्प मुखेल संस्कारार बिस्पा मुखार वचून दिमी घालतलो. मुखेल संस्कारार बिस्प ताचे तकलेर हात दवरून ओगेपणान मागणें करतलो. त्या मागीर दोगूय संस्कारार बिस्प आनी आजीर आसतले दुसरे बिस्प ताचेर हात दवरून ओगेपणान मागणें करतले. हे रितींतल्यान सगळे आजीर आसलेले बिस्प विसलोल्या बिस्पाक पवित्र आत्म्याचें देणें मागतात आनी तो बिस्पाच्या वर्गांतलो म्हूण मानून घेतात म्हूण दाखोड करतात.
आमी सगळीं भक्तीपणान हे रितीन वांटो घेवया. गीत गावया. रोसनार आत्म्या दिवून ये. एका बिस्पाचें एक मुख्य कार्य व जबाबदारी म्हळ्यार भावार्थान आनी विस्वाशीपणी देवाच्या उतराची परगटणी करूंक हें दाखोळ करूंक आतां मुखेल संस्कारणार बिस्प शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ विचलल्या बिस्पाची तकलेर उक्तो दवरता. दोग प्रधान सेवक हो शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ विचलल्या बिस्पाची तकलेर दवरूंक आदार दितात. त्या उपरांत मुखेल संस्कारणार बिस्प
हेर आजीर आसलेल्या बिस्पांक सांगाता घेवन विचलोल्या बिस्पाचेर संस्कारणेचें प्रार्थन करता, जे तरेन शिसांक पवित्र सभेन अधिकार चलोवचो आत्मो दिल्लो त्याच आत्म्याची पुर्ती नव्या विचलोल्या बिस्पाचेर देवूय म्हूण मागता. ह्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन ताणें आपलें महायाज्ञिकपण देवाचे सेवेक ओरपूंक जाय आनी पवित्र सभेची जतनायेन जबाबदारी चलोवंक जाय. भक्तीपणी आनी मागण्याच्या मनान ह्या प्रार्थनान आमी सगळीं वांटो घेवया. God and Father of our Lord Jesus Christ, Father of mercies and God of all consolation, who dwell on high and look upon the lowly, who know all things before they come to be. It is you who established order in your church through your gracious word, who from the beginning predestined a righteous people born of Abraham, who instituted rulers and priests, and did not leave your sanctuary without ministry, who from the beginning of the world have been pleased to be glorified in those you have chosen. Now pour forth upon this chosen one the power that is from you, the governing spirit, whom you gave to your beloved Son, Jesus Christ, and whom he gave to the holy apostles, who established the church in each place as your sanctuary, to the glory and unfailing praise of your name. Grant, O Father, knower of all hearts, that this your servant, whom you have chosen for the episcopate, may nourish your holy flock and may without reproach exercise before you the high priesthood, serving you night and day, that he may unceasingly cause your face to shine upon us and offer the gifts of your holy church. Grant that by the strength of the Spirit of the high priesthood, he may have authority to forgive sins according to your command, that he may apportion offices according to your precept, and loosen every bond according to the authority you gave the apostles. May he be pleasing to you in meekness and purity of heart, offering a sweet fragrance to you through your Son, Jesus Christ, through whom glory and power and honor are yours, with the Holy Spirit in the Holy Church, both now and forever and ever. Amen. Amen. Baba Vinanu, e goriye taun amco, vislolo bispacha vorgan bitor sorta. Bo manes bism saib, Simeão Purificação Fernandes. कुशाल आणि संतोष बरीत जावया, कित्याक देवान आमच्या गोंयच्या महाधर्म प्रांताक सुमार 30 वर्सांनी नव्या आदारी बिस्पाचे देणे आपल्या उदारपणान फावो केला. देवाक दिन वासुया
आनी आमच्या नव्या बिस्पाक सदांच आपले कुरपेन आनी आशिर्वादान बोर म्हूण मागुया. सगळीं आमी बसुया. दौर एक बेसप जेजू क्रिस्ताच्या महायाज्ञिकपणान केरीत वांटो घेता. ह्या खातीर हे वेळार मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाची तोकली क्रिस्माच्या तेलान मागता. ही ऑर्ता बरीत आनी पवित्र मागणी उदेशी ताचें जिवीत उपोट आत्मीक बेसावांनी बोर म्हूण मागता. क्रिस्ताच्या परोम याज्ञिकपणाचो जाणें तुका भागीदार केला. तोच देव गुदार्थ माखणेच्या तेलान तुका माखूं आनी आत्मीक आशिर्वादाच्या सुमामपणान तुका फोळवोंत करूं. दौर एका बिस्पाचे संस्कारने उदेशी ताच्या याज्ञिकपणान आनी मुनियारपणाचे सेवेन केरीत म्हत्वाच्यो जबाबदाऱ्यो फावो जातात. हे वेळार कांय गुणा उदेशी आमकां त्यो दाखोवड जातात. पयले सुवातेर बिस्पाची केरीत जबाबदारी विस्वाशीपणी काळार आनी काळा भायर मोगान उर्बेन आनी फिकिरीन देवाच्या उतराची परगटणी करूंक ही जबाबदारी सिद्ध करून मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाच्या हातान शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ घालता. शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ घे आनी सगळे सोंसणीकायेन आनी खरे शिकवणेन देवाचें उतर परगट कर. जेजू सावन आसा सुपून विस्वाशी पोती ताचे ओकले पवित्र सभेचो
एका बिस्पाचो संबंद पवित्र सोबे कडेन किरीत आनी खूब खाशेलो बिस्पाचें विस्वाशीपण एका पोती परी देवाचे उकले पवित्र सोबेताय एक हें कुणे रुपान दाखोळ करूंक मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाच्या उजव्या हाताच्या बोटाक मुदी घालता. ही मुदी घे तुझ्या विस्वाशीपणांचो शिक्को ती निर्मळ भावार्थ सांबाळून पवित्र सोबेक देवाचे पोतिनींक खोताविणे सांबाळ. दर एका बिस्पाचें किरीत कार्य म्हळ्यार तांबोन आसतना पवित्रतायेन वाडूंक हें कुणावूंक मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाची तकलेर तोप वो मायटर घालता. हो तोप बिस्म साहेब दोबाजीक समारंभण्यांनी घालता देखीक मिसाची भेटेचे समारंभणीत. ओ तोप घे आनी पवित्रतायेचो पोरजोळ तुजे भितर अदीक प्रकाशूं अशें गवळ्यांचो कुंवर दिसती पडटलो तेन्ना बिकोणना तसले मोहिमेचो मुकूट जोडूंक तुका फावो जावं. एका बिस्पाची जबाबदारी बरो गवंडी कसो आपल्या हातान घातलेली पवित्र सोबेक मोगान जतनायेन आनी जबाबदारीन चलोवंक आनी मार्गदर्शन दिवंक हें कुणावंक मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाच्या हातान गवंडीक कोंकें वो क्रोजियर दिता. हें कोंकें घे गवळीक मुणयारपणांची खुणां ती आनी सगल्या यादनीक इंडाची जतन कर. देवाचे पवित्र सोबेन तिका चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुका बिस्म केला. आतां मुखेल संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाक ताची नवी जबाबदारी दाखोड करचे खातीर ताका मानाच्या जाग्यार वो खोदेलीर बसोंक आमंत्रण करता. सगलीं उबी रावया. एक संस्कारलेलो बिस्प पाप सायबा आनी दुसऱ्या बिस्पा सांगाती बिस्पाच्या वर्गाचो वांगडी ह्या नव्या संस्कारलेल्या बिस्पाक भोवमानीस सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस हाका बिस्पाच्या वर्गांत भितर काडात म्हूण कुणावंक मुखेल संस्कारणार बिस्प आनी त्या उपरांत दुसरे हाजीर आसलेले बिस्प ताका भावपणाची वेंग मारतात. आमी सगलीं कुशालकायेन गीत करुया. गवंडी कितलो बरो. Jesus.
आपल्या शिसां सांगाती निमाणे जेवण कोत्ताना जेजू जेवणा वेलो उठ्ठा एक रुमाल आपल्या पेंगटाक बांदून आनी एका तोस्तांत उदक वतून तो सिसांचे पांय धुता आनी ते रुमालाक पुसता. हे तोरेन आपल्या शिसांक सेवे चाकरेच्या मुनियारपणाची उत्तम देख दिता आनी हेच सेवे चाकरेची तेंगशी कोशी खुर्साचेर आपल्या कुडी रोगताचें आपल्या आख्या जिविताचें समर्पण करून आमकां नव्या कुरपेच्या जिविताचो बरवासो फावो कोत्ता. जेजू बऱ्या गवळ्याचें जिवीत आनी ताजें मिसांव आपल्या दोळ्या मुखार दवरून नवो गवळी बोमानेस सिमियांव प्युरिफिकासांव फेर्नांदीस आपल्या हातांत आपलें जिवीत आपली नवी जबाबदारी आनी आपलें मुनियारपण खालतीकायेन देवाच्या हातांत घालता. दर दिसा पवित्र मिसाचे बेटेचे समरोपणेंतल्यान बोळ आनी कुरपा घेवन निस्वार्थीपणान आनी खालतीकायेन आपल्या शेळयांची सेवा चाकरी करून आनी शेळयां खातीर आपल्या जिविताचें समर्पण करूंक ताच्या गवळीक मुनियारपणाचो हावेस ह्या खुणा उद्देशी देवाच्या हातांत आमी घालता. दाना तोयारे वेळार आमी सगळीं गीत गावया. तुकाच बापा.
सगळीं उबी रावया. मोशा भावां भयणीनो, हे मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे आदारले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमची आनी आपले पवित्र सुलेच्या आदका सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्पोरा तुझे पवित्र सोबे पासत आनी सिमियाव तुझ्या धर्म उद्योग सेवका पासत भेटयलेलें हें बलिदान तुका मानता तसलें दान जावं. तुझे पोरशे मदलो याज्ञीक जावंक उपजयलाय ताका इंडाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक धर्मदुतांच्या शेगुणांनी नेटोय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारलो. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कोराराचो परम याज्ञीक कसो मागलोय आनी तुजे ओप्रमीत मोगा येवजणेन हें ताचें एकूच याज्ञीकपण पवित्र सोबेन चालू आसचें म्हूण तुवें निर्मिलें. आपणायलेले पोरशेक तो न्हयच रायाळ याज्ञीकपणान नेटयता, पूण भावपणांच्या मोगान थोड्या जाणांक वेंचून काडटा आनी अशें ते आत दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मुणयारपणान भागीदार जावंक पावतात. मनशा कुळाचे सोडवणेचें बलिदान ताच्या नांवान न्हू सरूंक आनी त्याच बरोबर तुज्या भुरग्यांक पास्कांचें जेवण वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पोरशेक मोगान चलोवंक, उतरान पोसूंक आनी संस्कारांनी घोट करूंक तो तांकां आपयता. तुजे सेवे आनी भावां भयणीचे सोडवणे खातीर आपलें जिवीत भेटोवंक आनी तशेंच त्याच क्रिस्ता सारकें जावन तांणी तुका भावार्थाची आनी मोगाची थांबो नासतना गोवायकी दिवंक जागोयता. देखून आतां सर्वेस्पोरा सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून
ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोरपूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्थाचो कूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी म्हाका तुज्या फावो नासलोल्या सेवकाक आज गोंय धामांचे पवित्र सभेक गोंवली जावंक तुजे येवसणे पोरमोणे म्हाका निर्मिलोल्याक आनी सगल्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाच्या वरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचे पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोन दुतांक, भाग्योन जुजे वाज आनी सोर काली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय
पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना मोशा भावां भयणीनो आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां बावडताचें श्रेश्ठ देणें दिवन जेजून आमकां ताचे पाटलावदार जावंक विचून काडलें जेजूनूच आमकां शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन बापाक उबारतना जेजून आमकां दाखयलेली प्रिती मोगाची आनी प्रिती सेवेची वाट चलतले हांव म्हूण बरोबर बापाक बास दिवया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव होयसा तुझें राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यो बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरूम दुतांक मुळें तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयले आमी सुभागी सोम्या तुवें मोशे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसुया. क्रिस्त प्रसादाचे रितीन आमी सगळीं भक्तीपणान भावार्थान आनी मानावडीन ह्या वेळार वांटो घेवया. नवो संस्कारलो फकत आपले फामिलीक आनी घरच्यांक क्रिस्त प्रसाद वांटलो. सह बलिदानान वांटो घेतात त्या यात्निकांनी आपले बसकेरूच रावचे. तुमकां थंय क्रिस्त प्रसाद शेवंक मेळटलो. सगळ्या भावा भयणांनी आमचे आशस जी बांदावळ दाखयतात ती तुमी सगल्यांनी चितान पाडची. खेरीत चोतराय हो कुमन्याव हो क्रिस्त प्रसाद फकत पवित्रान घेतलेल्या आनी कुरपेच्या बेसान आसलेल्या कातोल्क भावा भयणाक आमचे मदें कोणूय दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां आसात जाल्यार तांणी उपकार करून क्रिस्त प्रसाद घेवचो न्हय म्हूण विनोती करता. प्लीज नोट that the Holy Communion is only for the baptized Catholics who are in the state of grace. People of other faiths, brothers and sisters of other religions, those among us, may I kindly request you not to receive the Holy Communion. Thank you, Dear Barinkaru. क्रिस्त प्रसाद शेवंक वेतना आमी गीत गायतल्या शेडयांक दार. Amen.
मोगाड बाबा विनेनो ह्या वेळार जेसू आमच्या काळजांत आयला. हे वेळार खोल भावार्थान आनी ओगेपणान ताचो अणभव आमी घेवया. ह्या आयच्या शुभ दिसा खातीर जेन्ना ताणें आमच्या महात धर्म प्रांताक एक व्हडतें दान फावो केलां, आदारी बिस्पाचें दान. भोवमाने सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस हाच्या देण्या खातीर ओगेपणान ह्या जेसूक आमी दिन वासुया आनी बराच भर ताचेर आशिर्वाद मागुया. सगळीं उबी रावया. Pratuia. Sorvespora, ह्या गुटाचे शोकतेन सिमियांव तुज्या धर्म उद्योग सेवका थंय तुजे कुरपेची देणी वाडोय. अशें आपल्या गोंवळीक मुणयारपणान तुजी फावो त्या मापान सेवा करून विस्वाशी सेवकाक फावो जालेलें सासणाचें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मोगाड बाबा भयणीनो, आतां दोगूय संस्कारणार बिस्प नव्या संस्कारांनी घेतलेल्या बिस्पाक देव मंदिरांतल्यान व्हरतले आनी संस्कारलो बिस्म सगल्यांक आशिर्वाद दितलो. आमकां घडी मीस सातोस ताका पोरशी विश करूंक परबी दिवंक घडी मेळचें ना. तेन्ना जेन्ना बिस्म साहेब आमच्या येता तेन्ना ताचो आशिर्वाद आमी भक्तीपणान घेवया. आमी सगळीं गीत गायतल्या Eche sacerdos manius.
सकल हे वाटेन करतलो वाटेन सकल दुसरे कोणी करतलो मागीर सगळ्यांक म्हणटा तो खाणाची असें की सब्जी फकाणाची थिंग मातशें मसला न्हू आं मुडीचो मातशें बरें उरला कितें रे भोंवपाक जाय न्ही आं तें भोंवपाक जाय न्ही ताणें अशें सगळें घालना कितें अशें सगळें तो डेलिगेट में सांगता तो बिस्टन मध्ये कोण तो आता त्यांचे चला प्रोटोकॉल दे फोटो मारले नोळ्या गेल ना मायकाचे कलर जाय जाय पण आजिला थिंगा थिंगा जायत म्युजीक केल्ले बरें बट द बेस्ट टीम अगेन लागत हय ओके थँक्यू टू नॉट द वर्ड
हे मरे 2-3 हेंगे आपल्याला मागीर काबार आमगे फेस्ता दिसा बीन जोशी मोगाड बाबा भयणानो, आयज आमकां एक गोड कुशालकायेचो दीस. देवान आमच्या गोंय दामांवच्या महादोन प्रांताक भोवमानेस सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस ह्या नव्या आदारी दिसपाचें वर्तें आनी कुरपे बरी तेणें फावो केलो. ह्या वेळार ताका आमी उनुनीत पोरबी दिता आनी दिनवासता. पयलो श्री डॅरन रॉड्रिगीस, दोन प्रांतीक गवंडीक सभेचो मॉडरेटर, नव्या आदारी दिसपाक सगल्यांच्या नांवान पोरबी दितालो. त्या उपरांत पाद्री लुसियो डायस, निमंत्रक, दिसपाची मागणी सुमयार नेमलोले समितीचो सगल्यांक दिनवासतलो. आनी शेवटी भोवमानेस सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस, गोंय दामांव महादोन प्रांताचो नवो आदारी दीस 2 उतरां उलयतलो. आमी सगळीं बसूनच चितान हीं उतरां आयकुया. In Psalm 118, verse 24, the psalmist says, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." हाजीर आसतल्या पवित्र सभेच्या मानदीक वडिलांनो, गोंय राज्याच्या राजकीय फुडाऱ्यांनो आनी म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणींनो, एप्रिलाचे 6 जेन्ना पाप साहेब फ्रांसिस्कान फादर सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस हाका गोंय आनी दामांवच्या महादोन प्रांताच्या आर्चबिस्प फिलीप नेरी कार्दिनाल फेरांव हाचो आदारी बिस्म कसो नेमलो, तेन्ना गोंय दामांवचे पवित्र सभेचेर खुशालकायेचें लार पाताळ्ळें. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 3ऱ्या अवेसरांत 15वे वळींत अशें मेळटा, म्हज्या मना प्रमाणें चलतात तसले गवंडी हांव तुमकां दितलो. ते तुमकां जाणवायेन आनी विवेकान चरयतले. हें बऱ्या गवंड्याचें देणें देवानूच आमकां फावो केला म्हूण वळखून आयज आमी सगळीं आनंदाच्या उमाळ्यांनी आनी दिनवाशी काळजान बरोवन भोवमानेस सिमियांवाचे बिस्म संस्कारनेचे माखणेंत वांटो घेवन देवाक दिनवासूंक ह्या पवित्र जाग्यार व्हडे संख्येन हाजीर जाल्या. Father Simeon's journey to this significant moment has been characterized by dedication, selfless service, and commitment to his faith. His path has been paved with humility and compassion. चांदोर गांवांत जल्मल्ल्या बिशप भोवमानेस सिमावांक राशोल सेमिनारींत आकारणी घेतल्या उपरांत मायाचे दावेर 1993 वर्साक याज्ञिकी संस्कारणी फावो जाली. एक याज्ञीक कसो आमच्या धर्म प्रांतांत केल्ली ताची सेवा 3 भागांनी वांटूंक जाता. गवंडीक सेवा, आकारणेची सेवा आनी कार्यात्मीक आनी फुडारीपणाची सेवा. फिरगोजांनी केल्ली गवंडीक सेवा याज्ञिकी मुंड्यारपणाचे सुरवातेक ताका आल्दोनाचे फिरगोजेंत आनी उपरांत ताळगांवचे फिरगोजेंत पाद्र कूर कसो सेवा करूंक संदी फावो जाली. रोमा शारांत आपलें शिकोवप पुराय केल्या उपरांत ताणें मार्सेल तशेंच सान पेद्र ह्या गांवच्या फिरगोसांनी आपलें मुंड्यारीपण फुडें व्हेलें. ह्या 4 फिरगोसांनी ताचो कार्यकाळ चड आसूंक ना, तरी आसतना आपल्या ल्हानबीक स्वभावान आनी हिकमतीन ह्या फिरगोसांनी एकचार मोग आनी शांती शिंपणावंक तो वावुरलो. भुरग्यांक, तरणाट्यांक तशेंच वाडलोल्यांक
सांगाता घेवन सहभागिलीपणान जेजूचो वावर फुडें व्हेलो आनी अशें करून फिरगोसकारांची काळजां जिखून घेतली. दुसरें सिमिनारिस्ट दियाक्न याज्ञिकांची आकारणेची सेवा. One priest from our archdiocese has rightly said, Father Simeon is a gentle soul with a vast experience in formation. For 13 long years, he has taught sacred scripture and pastoral theology at the Patriarchal Seminary of Rashol. Most Reverend Simeon possesses a licentiate in sacred scriptures from the Pontifical Biblical Institute in Rome and a doctorate in biblical theology from Jnanadeepa Pontifical Athenaeum in Pune. Despite his deep knowledge and intellectual acumen, as a professor of sacred scriptures, his teaching style was characterized by a remarkable ability to simplify complex concepts using relevant and practical examples. वर्सां बागयोन पियू दावो गवळी विद्या मंदिराचो संचालक कसो मांडावळीन आनी शिस्तीन द्याकनाचे तशेंच नवे याज्ञिकाचे गवळीक आकारणे पासत तो बारी वावुरलो. आपल्या हाताखाल आसलोल्यांच्या मोतांक आनी सुचोवण्यांक कान दिवंक आनी आपले जाणवायेन तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक तो वावुरलो. तशेंच याज्ञिकांचे चालो आकारणेचे समितीचो निमंत्रक कसो ताणें याज्ञिकाची आत्मीक आनी गवळीक वाडीक आकार दिवपांत म्हत्वाचो वांटो घेतलो. आमचे याज्ञीक आधुनीक काळार उत्पन्न जातल्या गरजांक तयार आसूंक ताची जतनाय जाली. तिसरी सेवा वेगवेगळ्या 2 प्रांतीक केंद्रांनी केल्ली कार्यात्मीक आनी फुडारीपणाची सेवा ती आमच्यांनी विसरूंक जायना. Throughout his priestly career, he served in key diocesan bodies such as Diocesan Commission for Liturgy, Diocesan Commission for Biblical Apostolate, Diocesan Council of Priests, etc. in various capacities. Besides that, he coordinated the Apostolate of Ecumenism as its convener and also served as the Archdiocesan level coordinator for Communo India, a CCBI initiative. तशेंच आमच्या गोंयांत बागीवन सुजे वाजाचो उत्मीक नवसोरणेचो केंद्र घडोवन हाडपाचे समितीचो निमंत्रक कसो ताचो प्रमाणीकपणान केल्लो वावर ताची बुद्ध आनी ताची समर्पीत सेवा उल्लेख करपा सारकी. भोक्तीवंत जुजे वाजाचे सांत कारणाचे समितींत उद्योग कसो जुजे वाजाची भोक्तीचो प्रकार करपाचो वावर ताणें फुडें व्हेलो. As the convener for the diocesan phase of Synod 2023-2024, he showcased exceptional organizational and leadership abilities, especially in orchestrating the pre-synodal meeting in our archdiocese, engaging around 600 Christ faithful. From initiating awareness about Synod, coordinating the consultations at various levels, and compiling the synthesis report, to contributing to the continental and universal phases, his contribution was indispensable. His commitment was not just in words, he walked the talk. He actively promoted synodality, fostering inclusivity and a culture of listening. His leadership mirrors the synodal leadership of Jesus. Given the expertise of Most Reverend Simeon as a biblical scholar, I've chosen to highlight his qualities by drawing parallels with 4 biblical characters. Bishop Most Reverend Simeon, like Abraham, exemplifies deep faith in God. Besides that, his warm hospitality, like Abraham's, makes everyone feel welcomed and valued. He exemplifies humility and servant leadership like Moses, always selflessly dedicated to serving others. His intellectual depth and passion for teaching, much like St. Paul, inspires those around him. His meticulous and strategic planning, ensuring that all the tasks are completed with care and precision, mirrors Nehemiah's leadership. I had a privilege of witnessing his qualities firsthand
while working closely with him on the Synod Committee. He embraces a philosophy of simple living, high thinking. This was a sentiment echoed by a fellow priest in the Archdiocese. माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवेसोर 23 बोड 11 हातूंत अशें जेसू उद्गारता, तुमचे भितरलो कोण वोड ताणें तुमचो सेवक जावचो. आदारी बिस्पाचें आवरण स्विकार करतना भोवमानेस्त सिम्यांव तें एक पदवेचें मुन्यारपण न्हय पूण सेवेचें मुन्यारपण कशें स्विकारता. From the flame of burn on till you burn out, which was the motto of his priestly ordination, Most Reverend Simeon now embraces the profound biblical mandate from Mark 10, verse 45, not to be served but to serve. Like a candle, his priestly journey, illuminated by selfless devotion, now leads him forward as a bishop, dedicated to personifying Christ's call to servant leadership. सोगल्यांक पागा घेवन कोणाकूच भायराय नासतना सेवे चाकरेच्या मोनान जे पुरी जेसून आपलें फुडारीपण चलयलें तेच पुरी बिस्म भोवमानेस्त सिम्यांव आपलें मुंड्यारीपण फुडें व्हरूंक येवजिता. देवाच्या आदाराचेर पातयेवन आपल्या वडिलांन दिलोलो वावर करूंक तो तयार आसा. With hearts full of gratitude, we, the clergy, religious and lay faithful, extend our warmest congratulations to you, Most Reverend Simeon. As you take on the mantle of auxiliary bishop, we fervently pray that your ministry be abundantly blessed with grace, wisdom, and compassion. May you provide steadfast support to His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrand in guiding and nurturing the flock entrusted to his pastoral care. And may your actions continually reflect the light of Christ through dedicated service to all. भोवमानेस्त फिलिप नेरी कार्डियल फेराव, मानेस्त बिस्पानो, याज्ञिकानो, धार्मिक भावा भयणीनो, राजकीय फुडाऱ्यांनो आनी आपुरबायेच्या भावा भयणांनो, बिस्पाची मागणी म्हळ्यार एक देव देणे आख्खे पवित्र सुबेक. हाचे आदीं असलें देणे आमकां फावो जाल्यार 30 वर्सां जावन गेली. देवाच्या बरेपणान आयज आमच्या गोंय दामावचे पवित्र सुबेक एक व्हड कुशालकायेचो दीस, कित्याक आमकां एक आदारी बिस्म सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस फावो जाला. देखून वाखाणी देवा बापाक, ताच्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. परिशुद्धाची वाट चलून आनी सोहोबागेलीपणान वावरून देवाचे राज बांदूंक आमच्या आदारी बिस्पाक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोर म्हूण मागुया. मुखेल संस्कारणार बिस्म भोवश्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियल फेराव, गोंय दामावचो आर्चबीस, हांणी आदारी बिस्पाक ही संस्कारी दिल्ल्यान ताका आमचे दिनवास. ताचे बरोबर दोग सोहो संस्कारणार बिस्म आलेक्स डायस आनी बिस्म थियोदोर मास्कारेनीस हांकांय आमचे दिनवास. Our heartfelt thanks also to the bishops of the Western region and of the Karnataka region who have joined us this evening, as well as to Monsignor Kevin Kimtis, the representative of the Vatican ambassador in India. आमचे मदें आसा आमचो राजपाल श्री श्रीधरन पिलाय, मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, थोडे मंत्री
लोकसभेचे आनी विधानसभेचे वांगडी आनी दुसरे राजकीय फुडारी, तुमच्या आसण्या खातीर आमी तुमकां दिनवासता. आपल्या संगीता वरवीं भावार्थान आनी ओत्मिकतायेन मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिल्ल्या गायन मंडळाक आमी दिनवासता. सेवाधर्मी केंद्राचो संचालक तांणी बारीकसाणीन सेवा धर्माची सगळी मांदावळ केल्या देखून ताका आमचे दिनवास. तशेंच सेवा धर्मान विवरण केला त्या याज्ञिकाक आमी दिनवासता. आयची समारंभणेची तयारी मागण्यांतल्यान सुरू जाल्ली आनी ही तयारी करूंक जायत्यांनी आपकुशीन फुडें सरून वो तो वावर करूंक वो तें दिवंक उदारपण दाखयली. आमच्या पाद्रींनी जावं फिरगोजांतल्या व केंद्रांतल्या व दुसऱ्या घरांतल्या पाद्रींनी आपलो सगळो सहकार दिलो. तशेंच सोबार लौकीक भयणी भावांनी जावं ती आमच्या फिरगोजांतली जावं ती वेगवेगळ्या सोम्यांतली, तशेंच सगळ्या संस्कारलोल्या भयणी भावांनी जायतो आदार आमकां दिलो. तुम्हा समेस्तांक आमी दिनवासता. खेरीत दिनवास सगळ्या सरकारी वडिलां आनी खात्या वरवीं मेळ्ळोल्या आदार सहकारा पासून, जशे नॉर्थ गोवा कलेक्टर, मामलादार पेंजीम, गोवा पुलीस, ट्रॅफिक पुलीस सेल, फायर डिपार्टमेंट, हेल्थ सेंटर, ASI गोवा सर्कल, ओल्ड गोवा पंचायत आनी ओल्ड गोवा MLE. पेंडल, खोदेली, साऊंड, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग, TV आनी LCD स्क्रीन्स, प्रिंट आनी डिजिटल मिडिया हांकां सगळ्यांक आमचे दिनवास. से कॅथेड्रलाच्या पादविकाराक आनी सगळ्या ताच्या फिरगोजकारांक जाणी भायली आनी भितरली बारीक सगळी वेवस्था करूंक, जशें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट, आशरिंग, सर्विंग जायती वावुरल्यांत, तांचे आमी आभार मानता. तेच बरोबर गोंवळीक विद्या मंदिरांतल्या आनी सेंट जोसेफा स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटरांतले पाद्री आनी सगळो तांतूंतलो सपोर्ट स्टाफ हे समरमणी पासत मोगान वावुरल्यात. तुमचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. हे समरमणी खातीर नोंदणिल्ल्या समितीच्या वांगड्यांक, तिच्या सगळ्या उपसमितीच्या वांगड्यांक आनी दुसऱ्या कोणूय हेरांनी कसलेय तरेन आदार दिलोल्यांक आमच्या काळजाचे खोलायेंतावन देव बरें करूं म्हणटा. सरशेवटी तुमकां हांगा हाजीर आसलोल्यांक तुमच्या आसण्या आनी मागण्या खातीर आमी दिनवासता. बरोबर आमी वावुरल्या, बरोबर आमकां फळ मेळ्ळो. अशेंच सहभागीपणान वावरून पवित्र सभेचे मिसांव आमच्या फिरगोजांनी फुडें व्हरूया. चुकोन कोणाकूय दिनवासूंक ना जाल्यार मातशें समजून घेवचें म्हूण मागता. आनी एक फावटी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. मोगाच्या इश्टानो, आमच्या भावा डॅरनान तशेंच पाद्री भावा लुसियोन सिनडाचो उल्लेख केला. म्हजो एक पाद्री इश्ट हांव दिसती पडटा तितलेय फावट अशें म्हणटालो, आरे सायमन, तुका पळयलो म्हणटोच सिनड दिसती पडटा, सिनडाचो उगडास येता म्हूण. आनी म्हज्याय उद्गारांत हांवें सिनडाचो उल्लेख केला. गेल्ल्या ओतुंबरांत आमी जाणा बिस्पांची परिशदेची पयली बसका जाली आनी त्या उपरांत बारीक सारीक नियाळ आनी विवेक करून बरें आनी प्रेरणान भरिल्लें
मार्गदर्शन दिवपा सारको आमकां एक संक्षेप वाको सिंथसीस रिपोर्ट दिलो. आमच्या मदल्या जायत्यांनी तो वाचला नियाळला आसतलो. हो वाको स्फूर्ती दिवपा सारके 3 माताळे धरून 3 भागांनी वांटला. ह्याच माताळ्याचो आदार घेवन आनी कांय स्तोत्रां दोळ्या मुखार हाडून काळजांतलीं थोडीं भावनां तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. पयलो माताळो परिशोदीक सोबेचें मूख, द फेस ऑफ द सिनोडल चर्च. परिशोदीक सोबेचें मूख पवित्र सभा सगल्यांक भागा घेवपी म्हूण रुजू करता. आयच्या समारंभाक असलेंच परिशोदीक सभेचें मूख हांव पळयतां. आमी इतलीं जाण कार्दियाल, बिस्प, पाद्री माद्री तशेंच लौकीक भावार्थी आनी तांचे मदें ल्हान व्हड, शिकिल्लीं नेणार, तरणी जाणटीं, भुरगीं, थोडावी, इस्तोलांतरी पवित्र सभेंत तशें राजकीय मळार फुडारीपण चलयतलीं ह्या समारंभांत एक कुटुंब आनी परिशोदीक सभा कशी वांटेली जाल्यांत. तुमकां सगल्यांक तशेंच समाजीक माध्यम सोशल मिडियांतल्यान आमकां सांगात दिल्ल्यांक पळोवन हांव संतोसतां. खास तरेन हांगा हाजीर आशिल्ल्या म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आनी तशेंच सोंपून गेल्ल्या म्हज्या आवय बापायचें आनी भावाचें आसणें हांव पुरबायेन आनी अभिमानान मानून घेतां आनी स्तोत्रकारा बरोबर असो देवा मुखार उद्गारतां. I will praise you in the assembly of your people. संक्षेप वाक्याचो दुसरो माताळो सगलीं शीस, सगलीं मिस्योनारां, all disciples, all missionaries. आयचो समारंभ एक पवित्र सभेचो समारंभ. It is, as we have heard, an ecclesial event. असले दिशेन तो घडून येवंक आमच्या भोवमोगाच्या आर्सेबिस्पाच्या मार्गदर्शनाखाल एक मांदावळ करपी समिती घडून आयली. आपूण तशेंच हेर भावार्थी जेजूचे शीस म्हूण ओळखून हे समितीन जायत्यांक सहभागिली केली आनी आपूण कोरी मिस्योनारां म्हूण खोलायेन जाणून घेवन आपणाक दिल्ले मिसांव ओकळे उमेदीन आनी आपल्याक दिल्लो वावर तुस्त करपी जबाबदारेन तोडीक पावयलो. तुमच्या त्यागी वावराचें व्हडतेपण वळखून तुमचें बरेपण दोळ्या मुखार दवरून आनी काळजांतान तुमच्या मुणयारपणाची तोखणाय करून स्तोत्रकारा बरोबर देवा मुखार हांव असो उल्हास सोडटां. I will tell of your goodness at all times. संक्षेप वाक्याचो तिसरो माताळो संबंध विणप, समुदाय बांदप, विविंग बॉन्ड्स, बिल्डिंग कम्युनिटीज. सेवे चाकरेच्या मनान हांवें हें मुणयारपण स्विकारलां. बापाचे सासायेचेर पातयेवन जेजूच्या मना प्रमाणे पवित्र आत्म्याची प्रेरणा घेवन म्हजें सेवे चाकरेचें मुणयारपण फुडें व्हरून आनी असो सर्व रचने सवे संबंद विणूंक आनी समेस्तांचो एकचार राखूंक म्हज्या काळजाचो आवडो. हे मिसांव फुडें व्हरूंक म्हाका मागण्यांची भोवूच गरज, बरे बुद्धीची जायती गरज आनी हें मार्गदर्शन आयच्या स्फूर्ती दिवपा सारक्या प्रवचनांतल्यान म्हज्या इश्टा भोवमानेस्त सेबास्टियान मास्कारेनस हाणें दिल्ल्या खातीर हांव ताचो चड उपकारी. देखून स्तोत्रकारा बरोबर अशें हांव मागणी करतां
आनी तुमी तें म्हजे पासत करचें म्हूण विनयता. मेक मी टू नो योर वेज, ओ लॉर्ड, and teach me your paths. इश्टानो, आमचो पाप साय फ्रांसीस बरें संबंद सांबाळूंक 3 उद्गारांचो उपयोग करचो म्हणटा. थँक यू, सॉरी एंड प्लीज. ताचींच उतरां काळजांत बाळगून म्हज्या भावनांचे उद्गार शेवटाक पावयता. पाद्रे लुसियोन, गोंयचे पवित्र सभेच्या नांवान उद्गारलोली भावना म्हज्या काळजांत आंतून तुमकां परिशोदीक वाटेवेल्या म्हज्या मोगाच्या सांगात्यांक, माय एस्टिम्ड कंपेनियन्स ऑन द सिनडल जर्नी, देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू. म्हजी नेमणूक कोरगोट जाली त्या दिसांतान जायत्यांची भेट जाली. थोडीं भेटेक आयलीं पूण हांव मेळूंक शक्य ना जालें. फोना वेल्यान संपर्क जालो, संदेश आयलो, पूण परतून जबाब दिवंक म्हाका तांक कमी पडली. कोणाकूच भायराय नासतना तुमचें बरेंपण आनी उदारपण हांव सगळे ल्हानविकायेन मानून घेतां. आनी तुमकां भेटूंक, वेळ करूंक आनी परतो जबाब दिवंक पावलो ना म्हूण माफी मागतां. आय एम सॉरी. देवाच्या कृपेच्या आदारा विरीत म्हजें मुणयारपण फळाबरीत जावंक शकना. ह्या फाटल्या दिसांनी तुमी म्हजे पासत कितलें मागलां. ह्याय फुडें म्हजे पासत सदांच मागचें म्हूण तुमकां खास विनंती करता. प्लीज continue to pray for me. My dear friends, as we journey in synodality, may Saint Francis Xavier and Saint Josephus inspire us to be ardent, courageous, and zealous proclaimers of the good news. And may Jubilee 2025 motivate us to be the pilgrims of hope, so that together we build a just society and make this world a better place for the whole humanity. Once again, I rejoice in your faith engraved, joy adorned, and grace-filled presence this evening. With the words of St. Paul, I conclude. I thank my God each time I think of you. And when I pray for you, I'll pray with joy. God bless us all. No class meeting. मोगाड बाबा बिडेरो शेवटाचो आशीर्वाद दिवच्या आदी कांय कळोवण्यो. शेवटाचो आशीर्वाद जातूच नवो आदारी बिस्प आमच्या कार्दियला सांगाता एक फोटो काडटलो. दुसरे सुवातेर आमचो कार्दियल तेच बरोबर नवो आदारी बिस्प आनी दोनूय संस्कारणार बिस्प फोटो काडटले. तिसरे सुवातेर आदारी बिस्प सगल्या बिस्पा सांगाता तिसरो फोटो काडटले. आनी शेवटी नवो आदारी बिस्प आपली फामिली सांगाता एक फोटो काडटलो. आमी सगल्यांनी शेवटाचें गीत जातूच घरा वेताना स्नॅक्स घेवन वेचे म्हूण विनंती करता. जी आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या फिरगोजांतली भासींनी आयल्यान तांणी चोतरायत दवरची. सावथ झोन आसा त्या फिरगोजेंतल्यो भासी बॉन जेजूस बाजिलिका ते गांधी सकल आसा त्या रस्त्यार आसतल्यो. सेंट्रल झोन आसात ते फिरगोजेंतल्यो भासी आसिसाचो बाग्योन फ्रांसीस हाची इगोज आसा. सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी चर्च आर्किओलॉजिकल म्युजियम आसा थंयसर ह्यो भासी सेंट्रल झोनांतल्यो आसतल्यो. आनी नॉर्थ झोन आसात त्यो फिरगोजेंतल्यो भासी
काथेद्रालाची दावी वाटीन जो रस्तो बागून कायतानाची गोंगडीक विद्या मंदिरान पास्टल इन्स्टिट्यूटान वेतात त्या रस्त्यार आसतल्यो. जर ह्या सांगल्यात त्या सुवातांचेर तुमी पावतूच तुमच्यो बासी मेळूंक ना जाल्यार थंयच रावचें. ट्रॅफिकाचे गड्डेक लागून घोडे बासींक वेळ जावं येता. प्लीज नोट all the buses from the parishes of the south zone will be lined up on the road near Bon Jesus Basilica to Gandhi Circle. The buses from the parishes of the central zone will be lined up near St. Francis of Assisi Church near Archaeological Museum. And the buses from the north zone will be lined up on the road which is at the left side of the cathedral leading to St. Cajetan Church. Please note that if the bus of a certain parish you have not found that bus on the stated road, then please wait till the bus arrives. The delay may be due to traffic congestion. तुम्ही मांदावडीन आणि सोसनिकायेन ह्या संस्कारांच्या सेवादून वांटो घेतला. शेवटाचे रितींनी आणि उपरांत मागीर घरा वेताना तुम्ही मांदावडीन आणि सोसनिकाय सांबाळची म्हूण आमची कालती विनोती तुमकां. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सोकलीं उबी रावया. Sorve spor, तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागोवया. सोर्वे स्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. जसो आपले पोरशेचो मायादनीक कसो तुका नेमूंक ताका बरें दिसलें, तशेंच तो तुका ह्या संवसारान संतोश बरीत आनी सासणाच्या सुखान वांटेली करूं. आपले मांदावळी आनी तुज्या कारबारपणा खाल उदारपणान एकठांय केलोल्या यादनिकांक आनी पोरशेक साबार वर्सां संतोशाची सेवा मेळूं. देवीक आज्ञा ती पाळटना अडचण्या मेकलीं ती उरूं. सगल्या बऱ्या देण्यांनी ती भरूं. तुज्या मुणयारपणांक भावार्थान खालती रावून ह्या तांच्या काळार शांती आनी समाधान तांकां फावो जावं आनी तुजे बरोबर सासणाच्या नागरिकांची ती भागीदारां जावं. I request all the bishops to join me in the final blessing. आनी हांगा एकठांय जालोल्या तुमा सोमेस्तांचेर सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमी शेवटाचें गीत गायतले. पवित्र आत्मो मोचेर देवला. Oh
स्टार्टिंग गेलो तो सारकें बसतो ना आमकां दिसतालो आमकां रोज मागीर आनी कितें जावंक जाय सेल्वीन